एक क्लायंट म्हजे कडेन आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो दोतोर आपल्याक एका बायलेचेर शेजारणीचेर केस घालपाक जाय. हांव म्हटलें कितें म्हणून केस घालपाक जाय? इन्सल्टींग माय मॉडेस्टी, आउटरेजिंग माय मॉडेस्टी. हांवें म्हटलें इन्सल्टींग युअर मॉडेस्टी म्हणजे तिने तुका कितें म्हटलें? आपल्याक कितें म्हणूंक लागली बायजुआन म्हटलो. हांव बायजुआन? म्हाका 2 भुरगीं आसा, हांव बायजुआन कसो? ताणें म्हाका विचारलें. हांवें म्हटलें पळय, आउटरेजिंग मॉडेस्टी ऑफ वुमन ऑर इन्सल्टींग मॉडेस्टी ऑफ वुमन ही जी प्रोव्हिजन आसा ती फक्त बायलां खातीर आसात. बायलांचो विनयभंग जावं शकता, दादल्यांचो न्हय अशें कायदो म्हणटा. म्हाका म्हणलो अन्याय, हरशी सगळ्या बाबतींत बायलां आनी दादले सेम अशें कायदो म्हणटा. आनी आतां विनयभंग मॉडेस्टी फक्त बायलांचीच इन्सल्ट जावं येता, हें रॉंग. म्हाका याद जाली खूब वर्सां आदी एक बायल मनीस म्हाज्या कडेन आयली. म्हाका म्हणूंक लागली आपल्याक शेजाऱ्याचेर केस घालूंक जाय. हांवें म्हटलें कितें जालें? आमी म्हणूंक लागली एका लग्नाक गेल्ली, तोय आयिल्लो शेजारी, आपणे लग्ना खातीर बरो मेकअप बी केल्लो. हो थंय आपल्याक पळोवन म्हणूंक लागलो आरे ही दादल्याचो बायल जाला, ही बायल काय दादलो? हे कितें काय म्हणूंक लागली. दोतोर तूं आपलें तोंड पळय आनी सांग हांव बायल काय दादलो तें. हांवें म्हटलें तुजें तोंड पळोवन हांव तूं बायल काय दादलो हें कशें सांगूं शकता? पण तेणें तुका जर अशें म्हटलें तर तुजी मॉडेस्टी तेणें इन्सल्ट केलो, तुजो विनयभंग केलो असो थरता. तूं पुलिशेन वच, तेजेर कंप्लेंट दी. ती पुलिशेन गेली, कंप्लेंट दिली. तेका पुलिशेन आफोवन हाडलो आनी तेणें सांगलें पळय आपल्याक हिका कांयच म्हणपाचें ना, आपूण माफी मागता, पण तो मेकअप मॅन जो आसा जेणे हिका मेकअप केल्लो लग्नाक तेणें सारको करूंक नासलो आनी ही बायल मनीस दादलो कशी दिसताली वा दादल्यान मेकअप करून बायल जाल्या अशी दिसताली. हिका आपल्याक काय म्हणपाचें ना, फक्त हिने दुसरे फावट ते मेकअप मॅन तेका पळोवन घेवचें जालें, तें प्रकरण मिटलें. पण पयलो जो मनीस येवन म्हाका म्हणटालो की आउटरेजिंग मॉडेस्टी फक्त बायलांचीच कशी, दादल्यांची न्हय, हाच्या वयल्यान म्हाका प्रश्न पडलो. आमच्या गोंयांत बायलांचो एकवट, बायलांचो आवाज अश्यो बायलांच्यो संघटना आसा ज्यो बायलांचेर कितें अन्याय जालो किंवा बायलांचे कितें रायट्स आसा हेच्या खातीर झगडटा. दुर्दैवान म्हणा दादल्या खातीर असल्यो खंयच्योच संघटना ना. दादल्यांचो बोवाळ वा दादल्यांच्यो बुबू वा दादल्याकूच दुखता अश्यो कांय संघटना जर आसता, आयज म्हज्या क्लायंटाक जर कोणें अशें बायजुआन बी म्हटलेलो तर त्यो संघटना हातीन मेनवात घेवन पेटोवन रातच्यो मोर्चा तरी काडपाच्यो. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?